म्हणटा एक घेराव घालपाक गेलो काँग्रेसान तेंच्यांनी कितें हिशोब मागलो योगाडीचो. एक लक्षात दवरपाक जाय, हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर जाल्यार 1 वर्स बरोबर काय न्ही. स्पोर्ट्स डे जो सेलिब्रेट करता फाटलीं 12 वर्सां लक्षात येता. आनी तो कार्यक्रम जो आसा तो पंतप्रधानाच्या आदेशान करता. आनी तो कार्यक्रम जो आसा गोंयाक मॉनिटर जो आसा न्ही मुखेली आसा न्ही की मुख्यमंत्र्यान मॉनिटर करता. वास्तवीक जो आसा न्ही आयुश मिनिस्ट्री आनी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री हांणी मॉनिटर केलो. आनी त्या नंतर की डिसिजन मागीर लेट डिसिजन जालें की तो स्पोर्ट्स मिनिस्टरान करपाचो. लेट डिसिजन आनी लेट डिसिजन जातकच जे आसा न्ही की मागीर जी लास्ट इयर एम्पॅनल एजन्सी आसले पयलीं की ताकाच ती ताणी करचें अशें मुख्यमंत्र्यांनी बी ठरलें. आनी ताका ताणी ताज्या त्या एजन्सीन तें केलें म्हणजे ती ताका खबर आसा म्हणून. आनी म्हणजे आज जरी बाबा इतले दीस जाले जाल्यार सुद्दां ताणें जी तांची जे बिल आसा ती सुद्दां सर्टिफाय केल्ली आनी त्या एजन्सीक आमी पयशेय दिले ना. आनी एज पर जे आसा एम्पॅनल गव्हर्मेंट प्रमाणे की एक्टा अनुसार बाकीच्या की गव्हर्मेंट ऑथोरायज जे एजन्सी दिल्ली आसा जे एम्पॅनल केल्ले आसा की तांकां ताजे थ्रूच केल्ले आसा. खंयच्याच प्रकारची गजाल आमी चुकी करूं ना. त्या एजन्सीक अजून पयशेय आमी फारीक करूं ना. आनी त्यामुळे जे कितें आरोप करता की त्या आरोपाक कांय अर्थूच ना. आनी ज्या तरेन म्हणजे एखादें जर डायरेक्टराक ताणें विचारपाक येवपाक जाय आसलें ती एक सभ्यता आसपाक जाय आसली. ती पळयल्यार ती तो बाजार पळयलो म्हणजे कोण कितें म्हणटा आनी कोण किंवा हाडून जे आसा BJP आनी हाका पार्टीचे ते घालताले म्हणजे त्यामुळे हांव सांगना तुका म्हणजे ती एक कशें दुनिया सुद्दां एक सभ्यता जी मेंटेन करतली ती मेंटेन केली पूर्णपणे जे आसा म्हणजे त्या एजन्सीक तांकां अर्दवट नॉलेज मेळ्ळें आसा, अर्दवट म्हायती मेळ्ळी आसा. त्यामुळे आमी त्या एजन्सीक अजून ताजी बिल आसा ती स्क्रुटनायज केले उपरांत म्हायती येतली आनी त्या उपरांत तें बील फारीक करता ताका पयशेय दिले ना. त्यामुळे कितें तें म्हाका लक्षांत येना.